माझी मम्मा 2 वर्सां पयलीं एक्सपायर जाल्ली. तेजे फाटल्यान डॅडीक स्ट्रोक येयलो. मागीर म्हाका कॅन्सर जालें. सो म्हाजी फाटल्यान म्हाजे भाव आनी भयण म्हाज्या वांगडाच आसा. ती कामाक वचना, खंय वचना. प्लीज म्हाका हेल्प करा. 24-25 वर्साच्या पिरायेर सगळीं जाणां आपली सपनां पुराय करपाक लागिल्लीं आसता. मात नशीब कोणाचेर कसो घालो घालत हें सांगूं येना. जंय सगळीं मनशां लायफ एन्जॉय करपाचो विचार करतात, थंय आपूण जगतलें काय? आपल्याक एक नवीन लायफ मेळटलें काय? आपली परिस्थिती पळोवन कोणाच्याय काळजाक पाजर फुट्टले? कोणूय आपली मदत करतलो? ह्या सगळ्या विचारांक वांगडा आमचेच गोंयचें उडीवाडा उसगांव वाठाराचें एक 25 वर्साचें चली जगपा खातीर महाभयंकर अशें दुयेंत ब्लड कॅन्सर कडेन फायट करता. 2 वर्सां फाटीं सनिशाची आवय भायर पडली. ब्रेन स्ट्रोक आयिल्ल्या कारणान ताच्या बापायचो दावो हात सारको काम करना, जाका लागून ताका कामाक वचूंक मेळना. सनिशाक 2 धाकटी भाव भयणां आसा, मात तांची जबाबदारी घेवपाक ते सद्याक सक्षम ना. ताच्या 2 भाव भयणांक रोजगार ना. ह्या कुटुंबाची परिस्थिती खूपच बिकट आसा. तांकां हेर कोणा कुटुंबियाची कसलीच मदत जायना. सद्याक दोनापावला हॉस्पिटलांत ताचेर उपचार चालू आसा. आमी सगळ्यांनी मेळून मनीसपणाच्या नात्यान आमकां जितकें झेपता तितकी आर्थीक मदत करची अशें आव्हान आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान करता. जितकें आमकां शक्य आसा तितकी मदत आमी सनिशाक करुया आनी ताका एक जीवनदान दिवया. माझी मम्मा 2 वर्सां पयलीं एक्सपायर जाल्ली. तेजे फाटल्यान डॅडीक स्ट्रोक येयलो. मागीर म्हाका कॅन्सर जालें. सो म्हाजी फाटल्यान म्हाजे भाव आनी भयण म्हाज्या वांगडाच आसा. ती कामाक वचना, खंय वचना. स्टार्टींग आमकां खूब लोकांनी हेल्प केली फायनान्शियली, पूण आतां 2 सायकली उरल्या तेका म्हाका हेल्प जाय फायनान्शियली. आमकां फॅमिलीनसून कांय सपोर्ट ना. प्लीज म्हाका हेल्प करा. हे जे व्हिडिओ पळयता ते सगळ्यांना आमकां हेल्प करा प्लीज. माझी भयण भशेन सद्याक ती खूब बरें ना. तिगे 3 फेजीस जाला, 2 फेजीस उरला. पयशाची खूब गरज आहा. सो तुमी मातशी हेल्प करपाची इतलेंच मागता. गुड इवनिंग एवरीवन. माय सेल्फ साई शोणकर. तर आज आमी हांगासर सगळीं जमला कारण आमच्या सनिशा नायक हाका एक भयंकर असो डिजीज जाल्लो आसा आनी ताज्या लागून आमकां एक ताजी फॅमिली आसा तांकां पळोवन आमकां खरेंच एक दुख्ख जाता. कित्याक एक अशा फॅमिलीच्या भुरग्याक असो रोग जावप एक बरी गजाल न्ही आनी जंय ताका फॅमिली बॅकग्रावंड ना. तर आमी सगळे हांगासर जमला एक तुमच्या कडेन हेल्प मागपाक, पिपल ऑफ गोवा तशेंच पिपल ऑफ ऑल ओवर इंडिया, की ताका जो रोग जाला आसा तो जावन आसा एक ब्लड कॅन्सर. आनी तुमी सगळे जाणात ब्लड कॅन्सर एक भयंकर रोग. ताजो ट्रिटमेंट एक गोंयान बऱ्या हॉस्पिटलान चालू आसा आनी थंयसर जवळ जवळ ताणें 3 फेसीस पास केल्ले आसा आनी ताजो जो कॉस्ट जावन आसा ऑलमोस्ट 20 लाख जाल्लो आसा 3 फेसीसाचो. तर आनी 2 फेसीस ताजे कंप्लीट जावपाचे आसा. तातूंत आमकां कळटलो ताजो रिजल्ट कसो, रिकवरी रेट कसो आसा तो. सर त्यो 2 फेसीस आहा ताका लागून आमकां एक फंड रेज करपा लागून आमी हांगा जमलेले आसा. गोंयच्या लोकां कडेन तशेंच इंडियेच्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, जो तुमी स्मॉलांतलो स्मॉल जावं तुमचे कडेन कॅपेसिटी प्रमाणे जो एमावंट तुमी आमकां एक डोनेट करपाक शकता तो तुमी करचो आनी आमच्या सनिशाचो जो ट्रिटमेंट आसा तो बेगीन आमचो सक्सेसफुल जावचो अशें हांव मागता. मेरी बहन का नाम सनिशा महेश नायक है. उसको अभी ब्लड कैंसर डिटेक्ट हुआ है. उसको अभी पैसों का बहुत ज़रूरत है. अभी उसका 3 साइकिल हुआ है और 2 साइकिल बाकी है. उनका अराउंड कॉस्ट 20 लाख है. जितना आपसे हो सकता है उतना पैसों का मदद करो.